बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भौमुगाच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज ऑगस्ट महिन्याची 18 तारीख, सद्याकाळचो 20वो हप्तो, दीस मंगळार. भाग्यवंत जॉन बॅप्टिस्ट, मायकल एलोशियस आणि जेम्स या कर्मेलीत रक्त साक्षींचो आमी उडास काडटा. तांकां फ्रेंच रक्त साक्षी म्हणून नांव आसा. इंग्लिशांत आयच्या पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला. आतां हांगा वांजलाचेर आमचो नियाळ आमी मुखारून व्हरया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्ता, अध्याय 19, वळी 20 आनी 3 तावन 30 पर्यंत. तो जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो, सतत हांव तुमकां सांगता, ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजान रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले. परत्यान हांव तुमकां सांगता, एक करें तरी सुयेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजान तितले ससारायेन रिगोसो ना. इतलें आयकून ताचे शीस तटक्क जाले आनी म्हणाले, तशें जाल्यार बाचाव जावचें कोणें? जेजू तांचेर आपली दिश्ट लावन म्हणालो, मनशांक तें असाध्य वय, पूण देवाक सर्वसंगती साध्य. तितल्यार पेद्रू उलोवन म्हणालो, आमी पळय सक्कट सांडून तुजो पाटलाव केला, आमकां तर कितें मेळटलें? ताका जेजून जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, नव्या जिवितांत मनशापूत आपले महिमेच्या शिंहासनार बसून आसतना म्हजो पाटलाव केल्ले तुमी 12 शिंहासनाचेर बसून इस्रायलाच्या 12 कुळयांची नीत करतल्यात. ह्या शिवाय जाणें म्हज्या नांवा पासत घरदार, भाऊ भयणींक, आवय बापयक, भुरग्यां बाळांक आनी भूंय भाट सांडला, ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळटले आनी तो सस्नीक जिवीत जोडतलो. पूण साबार जण पयले आसात ते निमाणे जातले आनी निमाणे आसात ते पयले जातले. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. चिंतया, एक मनीस लॉक केल्ल्या बागला मुखार रावला. ताचे लागीं सक्कडी आसा, पयशे आसात, जागो आसा, इन्फ्लुएन्स आसा, शिकप आसा, कनेक्शन्स आसा, कम्फर्ट्स आसा, सक्कडी आसा. जे कितें यशस्वी जिविताक वा बऱ्या जिविताक गरजेचें म्हणून संवसार लेखता, तें सक्कड ताचे लागीं आसा. पूण केन्ना तो त्या दारा लागीं येता आनी ताका समजता की ताणें त्या दारा भितर रिगोवंक जायना. दारा भितर रिगोवंक जायना कितें म्हळ्यार ताचे कडेन इल्लें आसा म्हणून रिगोवंक जायना न्ही. बदलाक ताचे कडेन मस्त आसा, ताची लॅगेज मस्त आसा देखून ताका भितर रिगोवंक जायना. कितें बगत ताका? हें जावन आसा एक पिंतूर वा चित्रण जेजून आयच्या वांजलांत आमचे मुखार दवरचें. तो म्हणटा एक करें तरी सुयेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजान तितले ससारायेन रिगोसो ना. तेन्ना ह्या शिसांक आजाप जाता आनी ते म्हणटात, तर कोण बाचाव जायत? तेन्ना जेजू म्हणटा, मनशांक तें असाध्य वय, पूण देवाक सर्व संगती साध्य. विथ मॅन दीस इज इम्पॉसिबल, बट विथ गॉड ऑल थिंग्स आर पॉसिबल. आतां हांगा जेजू म्हणना की एकलो मनीस ग्रेस्त जावचे मुखांतर ताका ऑटोमॅटीक जावन सर्गींचें राज मेळना ना. पवित्र पुस्तकान आमी पळयलें जाल्यार थंयसर जायते ग्रेस्त मनीस आसात आनी हे ग्रेस्त आसुनूय ते देवाक प्रामाणीक आसलेले आसात. दाखल्याक आब्राम, जोब, आरिमतेयचो जुजे आनी हेर. तर प्रॉब्लेम ग्रेस्तकाय आसच्यान न्ही, बदलाक केन्ना ही ग्रेस्तकाय आमकां ताच्या मुठी भितर दवरता पळया त्या दाळा. तर ह्या पाठतळार
आयचो वांजेल आमी आनिल्लें गुंडायन समजूंक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, कालचो वांजेल तुमकां मोतीन उडासाक आसतलो म्हणून चिंता. थंयसर एका ग्रेस्त तरणाट्याची वोपार आमी आयकली आनी जेजू ताका म्हणालो आखरेक, ये म्हजो पाटलाव कर न्ही. आनी तेन्ना मातेव म्हणालो तो खंतिश्ट जावन पाटी गेलो, कित्याक ताका जायती आस्तबोधीक आसलें. आतां थंय तावनूच आयचो वांजेल आमकां मुखार वाचूंक मेळचो. तक्षण जेजूच्या शिसांनी ह्या तरणाट्याक खंतिश्ट जावन पाटिवेचें पळयलां. सो आतां जेजू हांगासर एक गुंडायेचें डेंजर, डीपर डेंजर खंयचें म्हणून एक्सप्लेन करता. शीस विचारतात, तर बाचाव जावचें कोणें? हू देन कॅन बी सेव्ड? तो ग्रेस्त मनीस गेल्ल्या वेळार जेजून शिकयलेलें सत आसा. ग्रेस्त मनशाक सर्गींच्या राजान रिगोवंक कठीण कश्ट मारतले. परत्यान हांव सांगता, एक खरें तरी सुयेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजान तितले ससारायेन रिगोसना. हे जेजून तो तरणाटो गेल्ले उपरांत आपणाच्या शिसांक शिकयलेली सावन बारीचेक कठीण उतरां हांगासर आसात. आतां त्या वेळार नॅचरल जावन, स्वाभावीक जावन जेजूचे शीस विचारतात, तर सांग आमकां बाचाव जावचें कोणें? हू देन कॅन बी सेव्ड? शिसांक इतलें आजाप जावंक कारण कितें? कित्याक म्हळ्यार तोवळच्या काळार कोणा लागीं सड्ड ग्रेस्त काय आसा, कोणा लागीं सड्ड मोनजाती आसात, ते सकड देवाचे मुखार ग्रेस्त वा देवा मुखार तीं भाग्यवंतां, देवान तांकां बेसांव घालां, अशें समाज चिंतताले. जर एकलो ग्रेस्त आसा तेन्ना ऑटोमॅटीक जावन लोक चिंततालो की हो देवाक हो मोग आसो, त्या देखून देवान हाचेर वर्ती बेसांवां घाल्यांत. पूण जेजू हे तोवळच्या कालाचें चिंताप आसा पळय, अपसायड डावन करता, उलटा पलटा करता. तो म्हणटा की जे कितें ग्रेस्तकाय आसा ती आमकां आत्मीक अडखळ जावंक साध्य आसा, स्पिरिच्युअल ऑब्स्टेकल. कित्याक पळया, केन्ना आमचे लागीं ग्रेस्तकाय आसा तेन्ना ते एक इल्युजन क्रिएट करूंक साध्यता आसा. इल्युजन म्हळ्यार कालें, इल्युजन म्हळ्यार एक सूख चिंताप, एक सूख चिंताप. कसलें सूख चिंताप? म्हाका कोणाची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार म्हजे कडेन पयशे आसात न्ही, म्हाका सकड प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक जाता, हांव भद्र आसां, म्हाका आसलें पुरो. आनी सवकास ह्या चिंतपातावन आमी वेतावंगी देवान म्हाका दिल्लें हें सगळें म्हणचें आमी विसरोवन सोडटा. आनी आमी चिंतूंक शकता की जे कितें म्हजे लागीं पयशे आसात, जे कितें म्हजे लागीं आस्त आसा, जे कितें म्हजे लागीं इन्फ्लुएन्स आसा, तातूंत हांव सकड करूंक शकता. म्हाका देवाची गरज ना, म्हाका मनशांची गरज ना, हांव म्हाकाच मॅनेज करूंक शकता. हें जावन आसा डेंजर. मातेवाच्या वांजेलांत अध्याय 6 ओळ 20 आनी 4 जेजू म्हणटा, तुमी 2 मेस्त्रींची सेवा करूंक जायना. यू कॅनॉट सर्व गॉड एंड मनी. पयशांचोय देवाचोय मोग करूंक जायना. जेजू सांगना की तुवें पयशे तुजे लागीं दवर नजो वा तुजे लागीं पयशे आसूं नजो म्हूण देव म्हण जेजू म्हणना. बदलाक जेजू म्हणटा पयशांचोय देवाचोय तुवें मोग करूंक जायना. मनी इज अ युजफूल सर्वंट बट इट इज अ टेरेबल मास्टर. हें बारीच गरजेचें उतर म्हाका भोवन पडिनो. पयशे केदाळाय एक सेवक जावन आसा, जे सर्वंट, आनी तो गरजेचो सेवक. पूण ताका मास्टर केलो जाल्यार, ताका धनी केलो जाल्यार आपणाय जिवीत बारी कश्टांचें जाता. त्या देखून पयशांक आस्त बदकाक केदाळाय आमी सेवक जावनूच दवरिजे सोड न्हू, तांकां धनी जावंक सोडी नजो. वय
केन्ना पयशांक आमच्या जिविताचो धनी करता पळय तेन्ना आमी हर एक संगती लाभाच्या दृश्टीन पळयता. अशें केल्यार म्हाका कितलो लाभ आसा, तशें केल्यार म्हाका कितलो लाभ आसा. सो लाभ आसल्या वेळार मात्र हांव मुखार वेतां सोड न्हू, लाभ नातल्या वेळार हांव कार्याक देवना. आनी हर एक संगत, जावं तो संबंध, जावं तो मागणें, जावं तें आध्यात्मिकता, हर एके हांव लाभाच्या दृश्टीन पळयतां सोड न्हू, सेवेच्या दृश्टीन न्हय. वय कितें सारकें म्हूण विचारच्या की हातून म्हाका कितें लाभ मेळत म्हणून हांव विचारता पळया. हे हेरांक बऱ्याक पडत की म्हूण विचारच्या की हांव हाचे तावन म्हाका कितें बरें मेळत तशें आमी समजता. हांवें कितलें दिव्येत म्हूण विचारच्या की म्हजे लागीं कितलें आसा हे आमचें चिंतप जाता केन्ना पयशांक आमच्या जिविताचो आमी धनी करता. त्या देखून मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, पवित्र पुस्तक केवल ग्रेस्तांक मात्र चॅलेंज करिना, बदलाक इल्लें आसोनी जो कोण आनिकी पुंजावच्यांतच चिंता पाटयता पळय तसल्यांकी देवाचें उतर चॅलेंज करता. ग्रीड इज नॉट मेजर्ड बाय हाऊ मच वी हॅव, इट इज मेजर्ड बाय हाऊ मच वी थिंक वी स्टील नीड इन ऑर्डर टू बी हॅपी. ग्रीड अबलेस म्हळ्यार कालें, अबलेस म्हळ्यार म्हजे लागीं कितलें आसा ताचेर हुंदून न्हय, बदलाक हांवें संतोश पावच्याक आनीकय हांवें कितलें पुंजायचें म्हणचें चिंतापूच अबलेसाचें. ग्रीड आसल्ल्यांत तृप्ती पावच्या की आनीकी जाय, आनीकी जाय, आनीकी जाय म्हणून पुंजावचेंच ग्रीड, अबलेस. दुसरो विशय, हांगासर जेजू एक शॉकिंग निदर्शन दिता. कसलें तें? जेजू म्हणटा पळया, एक खरें तरी, खरें म्हळ्यार वणटें, कॅमल, सुवयेच्या बिरड्यांतल्यान पाशार जायत, पूण ग्रेस्त मनीस सर्गींच्या राजान तितले ससारायेन म्हणजे सुलभायेन रिगोसना. भोवन आनी भयणीनो, हांगासर आमी मनशा दृश्टेन पळोवचें जाल्यार एका खऱ्याक, एका वणटेक, एका कॅमलाक सुवयेच्या बिरड्यांतल्यान रिगोवंक साध्य आसा गी? खंडीत ना. आमकेक सुतूच सुवयेच्या त्या दोळ्यां भितर रिगावंक कितले आमी कश्ट ताव. आतां जेजून असलें एक निदर्शन तांचे मुखार दवरचे मुखांतर शिसांक जेजूच्या शिकोवणीचें सिरियसनेस कितें म्हूण कळलेलें. त्या देखून ते विचारतात, तर सांग आमकां कोणें सालवार जोडचें, कोण सर्गाक वेता, कोण बाचाव जाता. तेन्ना देव म्हणटा, मनशाक तें असाध्य पूण देवाक सर्व संगती साध्य. जेजू सांगना गी तुमी ग्रेस्त मनीस सीदा यमकोंडाक वेतात, तुमकां साल्वा सावना. बदलाक तो सांगते आसा, तुमी तुमचे इतल्याक तुमच्या ग्रेस्तकाये मुखांतर, तुमच्या दौलते मुखांतर, तुमच्या आस्त बदका मुखांतर तुमी सर्गेचें राज जोडूंक शकनात. भोवन आनी भयणीनो, हांगासर एक प्रॉब्लेम आसा. कसलें प्रॉब्लेम? पळया, जिवितांत हर एक संगती आमी पयशे दिवन मोलाक घेता. वय की न्ही? वय. आमी घर मोलाक घेता वा घर पयशे दिवन बांदता, आमी शिकाप जोडता, आमकां सूख जाय कितें, बरें एक सोफा सेट, टीव्ही आनी कितें आमकां मजा करूंक, आमकां बरें रिलॅक्स करूंक संगती जाय ते आमी पयशे दिवन मोलाक घेता. आमी टॅक्नॉलॉजी मोलाक घेता, आमी आमचे एक्सपिरियन्स मोलाक घेता न्ही गी. बऱ्या जाग्याक वचून, बरें मुवी पळोवन वा पिकनिकाक वचून, हे पळय एक्सपिरियन्सस आमकां घराच बसल्यार मेळना, पयशे दिल्यार मात्र मेळटात. सो आमी पयशे दिवन ते मोलाक घेता. पूण जेजू म्हणटा की आमी हर संगती संवसारांत मोलाक घेतलेले बरी सर्ग वा आमचें साल्वासांव मोलाक घेवंक जायना. कित्याक? साल्वासांव एक कुर्पा, साल्वासांव एक कुर्पा. भोवन आनी भयणीनो,
एफेस घरांक बरयल्ल्या पत्रांत सांव पावलो म्हणटा, बाय ग्रेस यू हॅव बीन सेव्ड थ्रू फेथ, इट इज द गिफ्ट ऑफ गॉड. भावार्था वरवीं तुमकां साल्वासांव मेळ्ळां, आनी हें साल्वासांव हो भावार्थ देवाचें एक फुंक्याचें देणें. त्या देखून जेजू म्हणटा पळया, देवा वरवीं तें सर्व साध्य आसा. ग्रेस्त मनशांनी सर्गाक वचूंक साध्य आसा. एक यशस्वी सक्सेसफुल मनशांनी सर्गाक वचूंक साध्य आसा. एका बिझनेसमॅनांनी सर्गाक वचूंक साध्य आसा. पॉलिटिशियनान प्रोफेशनलांनी सर्गाक वचूंक साध्य आसा. पूण साल्वासावाक हेची वाट आमी पयशांनी मोलाक घेवंक जायना. बदलाक आमचें काळीज देवाचेर हुंदोल्लें आसा जाल्यार आमकां तें जोडूंक साध्य आसा. म्हजे लागीं कितलें आसा म्हणचें सवाल न्हय बगाळ भोवन निबडिनो. हांव कितल्या मापान देवाक ऋणी आसा तें गरजेचें. देवान म्हाका कितलें दिलां तें गरजेचें. तिसरो विशय मुगाळ भोवन निबडिनो. पेद्रू म्हणटा पळय, आमी सक्कट सांडला, आमी सक्कट सांडलां, सांडून तुजो पाटलाव केला, तर आमकां कितें मेळटलें? सी वी हॅव लेफ्ट एवरीथींग एंड फॉलोड यू, वॉट देन वील वी हॅव? सामान्य सवाल न्ही, कित्याक पेद्रू एक सामान्य मनीस. आमी सक्कट सांडलां, आमकां कितें मेळटलें? आतां जेजू हांगासर एका नव्या संवसारा विशयीं उलयता, तशेंच सर्गींच्या राजा विशयींत, आनी जे कोण तसो पाटलाव करता ताका मेळच्या पुरस्कारा विशयीं. आनी उपरांत तो एक व्हडलो उपादेश दिता की जे कोण पयले आसात ते निमाणे जातले, आनी निमाणे आसात ते पयले जातले. पयले जातले. हें एक रिवर्सल म्हणयात. रिवर्सल म्हळ्यार उलटा पलटा. संवसार म्हणटा जे कोण ग्रेस्त आसात ते फस्ट म्हूण, पूण जेजू म्हणटा जे कोण उदार आसात ते फस्ट म्हूण. संवसार म्हणटा सत्यवंत कोण आसात, कोणा लागीं पदवी आसा, कोणा लागीं सकत आसा ते फस्ट म्हूण. पूण जेजू म्हणटा सेवक पयलो जाता. संवसार म्हणटा की जे कोण फेमस आसात ते फस्ट म्हूण, पूण जेजू म्हणटा खालते कोण आसात ते फस्ट येतात. संवसार म्हणटा की जे कोणा लागीं मस्त पयशे आसात आनी ग्रेस्त काय आसा ते जिखतात. पूण जेजू म्हणटा जे कोण आपणाकच मोगांत समर्पिता ते निजाकी जोडटात. जेजू विशयींच चिंतून पळया मुगाळ भोवन निबडिनो. ताचे लागीं सक्कड आसलें, कितें ताचे लागीं नातलें जाल्यारय ताणें आपणाकच खाली केलो. फिलिपी घरांक बरयल्ल्या पत्रांत 2 अध्यायान म्हणटा, तो देव जाल्यारय ताणें आपणाकच खाली केलो. दो ही वॉज इन द फॉर्म ऑफ गॉड, ही एम्प्टीड हिमसेल्फ. त्या देखून जेजूची ग्रेस्तकाय आयिल्ली ताचे लागीं कितें आसलें ताचे वरवीं न्ही, बदलाक ताणें आपणाकच त्याग करूंक तो तयार जालो देखून थंय तावन तो ग्रेस्त जालो. ताणें तसो वेळ दिलो, ताणें ताची दया दाखयली, ताणें पिडेस्तांक गूण केलें, ताणें बक्षिलें आनी आखरेक ताणें आपणोचोच जीव दिलो. हें जावन आसा क्रिस्ती सक्सेस. क्रिस्ती सक्सेस. भोवन निबडिनो. जेजू एक प्रॉमीस दिता पळय हांगा. कसलें प्रॉमीस? जाणें म्हज्या नांवा पासत घरदार, भाऊ भयणींक, आवय बापयक, भुरग्या बाळांक आनी भुंयबाट सांडला, ताका 100 वांट्यांनी पाटी मेळटलें आनी सस्नीक जिवीत जोडतलो. भोवन निबडिनो. जेजू सांगना की हर एक सॅक्रिफीस आमी केल्लो आमकां पयशांनी ग्रेस्त करता म्हूण. जर तूं एक सॅक्रिफीस करताय तुका 10,000 मेळटात म्हणून जेजू सांगना. ना, बदलाक ताच्या वर्तें बेसांव जेजू आज आमकां दिता. जेन्ना आमी क्रिस्ता खातीर कांय तरी दिता, आमी खंडीत जावन आमकां उणें पडना.
केन्ना तूं तुज्या मलगड्या आवय बापाय खातीर तुजो वेळ दिताय, तुजो वेळ सॅक्रिफायस करताय, तेन्ना तें देव पळयता. केन्ना तूं गरजेवंतांक इल्ले पयशे दिताय, देव ते पळयता. आनी एकल्याचेर द्वेश दवरच्या की तूं ताका बक्षिताय, देव तें पळयता. अप्रामाणीकाच्या की तूं प्रामाणीकपणाक मोल दिताय जाल्यार आनी त्या मुखांतर ग्रेस्त जावंक तूं नेगारताय जाल्यार देव तें पळयता. वय केन्ना तुका देवातावन पयस व्हरची संगत आसा आनी ती संगत तूं सांडूंक प्रयत्न करताय, तेन्ना देव पळयता. संवसार म्हणत तुवें अशें पुरा करचे मुखांतर तुका लुकसाण जाल्या, तुका नश्ट जाला म्हूण. पूण जेजू म्हणटा तुवें सर्गी दिरवें पुंजायलेलें आसा. तर मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, आज आमी आमकांच विचारूंक जाय, आमी कोणाक चिडकोन रावल्या? कोणाक चिडकोन रावल्या? ग्रेस्तकायेक वा जेजूक? जर ग्रेस्तकायेक आमी चिडकोन रावल्या जाल्यार आमची मोटिल्ली सडल करया, जेजूक घट्ट आरावन धरया. असल्या एका त्यागी आनी सॅक्रिफायसाच्या जिविताक आदार मागून आयचें किर्तन आमी मागया. श्लोक. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. हांव तांकां पिठो पिठो करतां अशें हांवें म्हळें. मनशा मदलो तांचो उगडास आळवून सोडटां, पूण दुस्मानाच्या केणपाक हांव भियेलों. तांच्या दुस्मानांनी सूख समजूंचें नाका. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. आमच्याच बावळ्यांक जैत मेळ्ळें, सर्वेस्परान हातूंत कांयच केल्लें ना अशें म्हूण तांणी म्हणचें नाका. कितल्या मोटवे दिश्टीचे राष्ट्र हें, तांचें तें समजणीच ना. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. सर्वेस्परान ताच्या कडपान तांकां विकृत केल्लें न्ही जाल्यार, ताणें तांकां सांडून घालूंक नातलें जाल्यार, एकल्यान 1000 जाणांक धांवडोवचें आसावें, दोगां निमती 10,000 फळाफळ घेवंक करयेत वे. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. तांच्या नासाचो दीस भोव लागींच आसा. तांची निमाणी घडी दावत येता. कारण सर्वेस्पोर आपले परचेक नीतकन दितलो, आपल्या सेवाकांची तो दया करतलो. मरण धाडटा आनी जिवंत करता तो हांव एकलोच. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सरपदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन एमेंडा मेंडिस, न्यू जर्सी, US तावन, रॅक्लन डिसोजा, बेल्डूर, बंटवळ तावन, रुएल वेन डिसोजा, पक्षिकेरे, हळयंगडी तावन जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता ॲलन आनी विला मस्कुरिनस, ओमान तावन, लिनेट आनी विल्फ्रेड मार्टिस, टॉरेंटो, कॅनडा तावन, लिनस आनी रोशनी क्रास्ता, शारजा तावन काजरा सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. त्या सांगता देवादीन सुनील अल्बुकर्क, बँड्रा, मुंबय तावन, फ्रांसीस झेवियर डिसोजा, आजेकार, उडपी तावन, रोनाल्ड डिसोजा, विजयडक तावन, रोमल डायस, बार्देस, गोंयां तावन. देवादीन जाल्ले हांकां सर्वेस्पोर तांचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आनी तांकां सस्नीक विशय फोव करी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.